I am proud that after so many years, for the first time, we got an opportunity to tell the press or the public that yes, Goan softballers are also coming out as a coach of Indian team. हांवें म्हजें करियर इन सॉफ्टबॉल 2000 स्टार्ट केल्लेलें. सो एज अ प्लेयर, सब ज्युनियर प्लेयर. सो आफ्टरवर्ड्स मागीर ज्युनियर, देन सिनियर करता करता मागीर आफ्टरवर्ड्स हांवें इन 2014-15 NIS केलें एज अ कोच. सो थंय पास आवट जावन मागीर आतां सद्या हांव टिमी वांगडाच आसा. म्हाका एप्रोच केल्लो इन द मंथ ऑफ ऑगस्ट. इन द मंथ ऑफ ऑगस्ट. So I got a call from our secretary. So he told me to attend the first camp. Means here he told me to go for the international as a coach. So I've my first camp attend केल्लो Chandigarh in the month of September from 6 to 13, and after that second camp in Jalgaon from 2nd to 10th of October. आतां फाल्यां हांव परतून वचपाक फाल्यां सांजची फाल्यां लेट नायट म्हाका ट्रेन आहा. सो आय विल बी गोईंग फ्रॉम देर फ्रॉम हियर टू रोहतक हरियाणा. हेड कोच कोण आसा? हेड कोच कुरील सर म्हणून कोण तरी.